आज सकाळी एक इन्सिडंट धारगळी जाल्लो आसा. तेतूर एक आमचो भुरगो ऋषभ शेट्टी तेजेर एसिड एटॅक जाल्लो आसा. सकाळी तो स्कुलाक वयतलो आसलो, सरस्वत कॉलेजीक वयपाक बस स्टँडार धारगळी रावलेलो थंय. तेन्ना अचानक एकटो एक्टिवा स्कुटरीचेर येयलो आनी तेजेर एसिड उडयलें तेज्या तोंडार आनी तेजेर पळोवन गेलो तो. एकॉर्डिंगली मागीर ताका तेन्नाच लोकांक थंय कळ्ळें. तेन्ना तेज्या बापायक कॉल करून कोणी तरी सांगलें आनी ताका इमिजिएटली GMCन व्हेलो. तेन्ना मागीर तेज्या बापायन आमकां इन्फॉर्म केलें ऑन the way आसतना आनी आमी तेज्या बापाय तो पेशंट आसलो तेन्ना फीट नासलो तो. मागीर तेज्या बापायन कंप्लेन दिली आनी सांगलें की तेजेर एक निलेश देसाय म्हणून आसा तेणी एटॅक केलो म्हणून. ताका वयतना तेज्या चल्यान ताका सांगलेलें, ताका जेन्ना शिफ्ट करता तेन्ना चल्यान आपल्या बापायक सांगलें की तेजेर निलेश देसाय हाणें एटॅक केलो. तो रावपी कळणे दोडामार्ग. तशी आमी ऑफेन्स रजिस्टर केलो आनी आमी आमची टीम फॉर्म केली आनी एक्यूज ट्रेस करपाक हें केलें आनी आमी सक्सेसफुली आमच्या टिमीन ताका ट्रेस केलो करसवाडा IDC आनी ताका अरेस्ट सर तुमीच केले की म्हापसा पुलिसांनी? ना, आमीच आसले. आमी आमकां मांद्र्या पुलीस स्टेशनांनी एसिस्ट केले. म्हापसा पुलीसय आसले एसिस्ट करपाक आमचे इन्वेस्टिगेशनाक. जो विक्टीम जो आसा तेणी ते डिस्क्लोज तेजें नांव केलें. कारण कितें आसलें? कारण इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. पण आता खुबशा हेतून सोशल माध्यमांनी लव प्रकरण पण आमी ते सगळ्या एंगलान इन्वेस्टिगेशन करता. पण ह्या टायमार आतां सांगपाक ताणें कितें सांगलें, एक्युजान कितें सांगलें ना, आमचें इंटरव्यूशन चालू आसा. एक्युजाचे चलयेचें हें जाल्लें, मृत्यू जाल्लो हालीं मे म्हयन्यान अशें कळ्ळां आमकां. पण ताचें कनेक्शन ह्या विशया खातीर आसा, चालू आसा आमचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. आमी सगळ्या एंगलान पळयतले. आमदारान आतां इन्फॉर्मेशन दिलें बऱ्यापैकी, सगळें डिटेल सांगलें. डिटेल सांगता आमदार ते तुमी कितें तर मागीर ना तेजेर हांव कांय करना. Okay, thank you sir. Sir कलम खंयचें लागलेलें आनी ताच्या फुडें एक्शन कितें? 307 जालें, अटेम्प्ट टू मर्डर आनी एसिड एटॅक केलो म्हणून ते सेक्शन जालें आनी चिल्ड्रन एकलें. तो मायनर आसा, जो विक्टीम आसा तो मायनर आसा. तो कितल्यान सर शिका? तो तो सरस्वत कॉलेजीन आसा. सरस्वत कितल्या स्टँडर्ड? तो first year. First year college. मागीर सर फर्स्ट इयर जाल्यार तो 17 वर्साचो नासतलो, 18 म्हणजे मेजर आसूंक शकता तो. ते आमी पळयता. फर्स्ट इयर जर आहा जाल्यार अबावट 19 इयर्स आसपाकच जाय तो. आमी वेरीफाय करता.